तुमकां आयज हांव सगळ्यांक भेंडे कितको लावपाचें तें सगळें तुमकां आयज हांव सगळ्यांक सांगता। तुम्ही हो व्हिडिओ आख्खो एंड पासून पळयत रावात आनी व्हिडिओक तुम्हाला लायक दिसलो जाल्यार तुम्ही व्हिडिओक सबस्क्राईब करचें सगळ्यांक मागता। आनी हो व्हिडिओ एंड पासून तुम्ही सगळ्यांनी पळोवन घेवचो। आयज हांवें भेंडे कितको लायले आनी तुमी कितको लावपाचे, पावसाचो दीस स्टार्ट जाला आसा, तें सगळें तुमकां इन्फॉर्मेशन दिता। हे म्हजे फाटल्यान हो व्हिडिओ पळयत रावात, तुमकां एंड पासून ना तुमकां कितको हांवें म्हज्या फार्मार हे भेंडे लायिल्ले आसाय ओके, ते सगळें तुमकां इन्फॉर्मेशन दित रावता। हांवें हे फाटी जे केल्ले आसा ते प्लास्टीक घालून केल्ले आसा ओके, ते प्लास्टीक केल्ले आसा लागून एक म्हणल्यार मल्चिंग पेपर हाचे लागून सगळे कडेन हांवें मल्चिंग पेपर केला। आनी दुसरे कडेन बीन मल्चिंग पेपर घालना, थिंगाय बीन दाखयता तुमकां। तुमी पूण हो व्हिडिओ एंड पासून पळयत रावचो। कितले हांवें भेंडे लायिल्ले आसाय ते, खूब भेंडे लायिल्ले आसा। ही एक लायन जाली आसा, ही सेकंड लायन आसा, तितून मदें काही झाड लायिल्लें आसा आवाकाडोचें ओके। आनी बेस्ट म्हणजे हांवें तितून ड्रीप पायप घातल्या। समज पावस येना जाल्यार हांवें ड्रीप इरिगेशनूय रेडी करून दवरलें आसा। सगळे कडेन हांवें एक रो व सेकंड रो व थर्ड रो व फोर्थ रो आनी फिफ्थ रो 5 हांवें रो केल्ले आसा। आनी कितें करपा जाणा सदांच बेड करून करपा जाय आमी ओके। बेड करपा जाय, सो माती ना ती उंच म्हळ्यार मेळी आसता, मेळ्या उंच हायटीन करपाचें, तेसको उंच बेड करपा जाय, एक फुटाची ना 2 फुटाची तुमकां जाय ते भाशेन ओके। आनीक आनी मागीर थिंगा तेका तुमी बी लावप हे भाशेन तेश कोन्न बेड उंच येवपा जाय। ही जमनीर सगळाच येता आनी हे जमनीचें उंचाचें एक मोदें दाखयता तुमकां, हिंगा मोदें दाखयता हे। आतां हे समज प्लास्टीक समज घातलें न्हू हे एक म्हणल्यार मल्चिंग पेपर आनी हे जे मार्केटात जे प्लास्टीक मेळटा ते ओके, हेय प्लास्टीकूच। हे प्लास्टीक घातलें न्हू जाल्यार हे भाशेन तोंड जाता हे सगळें, ते तोंड जावपा पावना। आनी मोदें हांवें कितें बेश्टें ओडून दवरलें आसा आनी फूल फिक्स कितें केन्ना कितें एक उदक जमनींतल्यान ओडून एका घेवपा लागून ताका फूल हांवें पॅक केलें ना। पूण मल्चिंग पेपर केलें न्हू तितून तोंड जायना आनी ग्रोथूय बरे भशेन जाता। आनी कसले समज फंगस वायरस जे लागता न्हू किडे बिडे ते लागपाक पावनाय। हिंगा तुमी पळोवपाक शकता चोय हे लायनीचोय। आतां हे लायनीचोय हांवें प्लास्टीक घातलें, हिंगाचें तोंड जाल्लें आसा चोय, पूण हिंगा प्लास्टीक घातलें तें तोंड जालें ना चोय। आनी हिंगाचोय भेंडे हे भेंडे ओके। हे भाशेन समज सकयल हें केलें न्हू कितें प्लास्टीक समज घातलें जाल्यार हें जावपाक पावना, कितें कसलें तोंड येवपाक पावना आनीक ग्रोथ आसा बेस्ट जाता आनीक वाडूय बरी भशेन जाता। हे आतां कितें आसा, पयलीं हांवें प्लास्टीक घातला आनी मागीर हे बी घातला आनी बी अशें कांय ना की बरें भितर घातला, हे उंचूच आसा। मूळ कितें आसा तेजें बरे भशेन धुत्ता कळ्ळें न्हू, तेजें मूळ जें आसा तें बरे भशेन धुत्ता सारकें मातशें भशेन येना चोय। आनी हें हांवें ड्रीप इरिगेशन घातलें, समज पावस समज बीन येना जाल्यार हेका उदक कितको घालपाचें, उदक आतां काय शिवप ना, उदक ती फक्त कितें नळाचे पायप सोडपाचें, हे मोटरलायन पायप सोडपाचें, उदक आपणें सगळ्यांक पावतलें एका भितर सगळें उदक पावतलें। ते भाशेन तुमी हो सिस्टम रेडी करून घेवपा जाय। हांवें सगळ्या पयलीं कितें केल्लें आसा, कितें केल्लें आसा ही हांवें बेड सगळें फोडून गेला म्हणल्यार हांवें बेड रेडी केल्यो ओके। बेड रेडी जालें म्हणटकीर हांवें हेमकां सगळ्यांक मल्चिंग पेपर घेतलो ओके, मल्चिंग पेपर आनी तेमकां हांवें होल मारून घेतले ओके, होल मारून घेतले। आनी मल्चिंग पेपर घालपाक पयलीं हांवें ड्रीप इरिगेशन पायप घातले। आतां माती रेडी केल्यार माती भितर हांवें घातला गोबर शेंडा घातला, हांवें मागीर नीम पावडर घातला आनीक हें 15-15 NPK ते आमी तांबडे सारें म्हणटा ते तांबडे सारें हांवें तातूंत भितर घातला ओके। तांबडे सारें, नीम पावडर जो वाळटी लागपा नाका म्हणून, आनीक गोबर शेण जे आमी शेण आसता गायेचें ते आमी शेण घातला। शेण आमी भरपूर घातला कित्याक माती बरी मिक्स जावपा लागून ओके। ते भाशेन तुमकां आनी कितें दिसता तुमी आनी कितेंय घालचें, पूण हांवें 3 वस्तू घातले। आनी मागीर हे भाशेन मागीर हांवें ह्यो बी किलोन काडले, डायरेक्ट हांवें बी घातल्यो, ह्यो हांवें डायरेक्ट बी घातल्यो
आनी हो ग्रोथ चोय तुमी आतां हिंगा मल्चिंग पेपराचेर घातला हे फर्स्ट समज हे बी हेजे हार्वेस्टिंग सगळें कवर जालें म्हणटरी हिंगा हार्वेस्टिंग चालू जातलें आनी मागीर तिंगाचे काडून सगळें निवळ करून परतून दुसरी बी घातल्यो ताका लागून हिंगा सेकेंड रेडी केल्लें आसा बॅकअप सदां उगड आसत बॅकअप आमी दवरपाकूच जाय आसता हे बीन चोय काय बरें जाल्लें आसा सो एकाय मल्चिंग पेपर आसा मोदें तोंड कांयच ना चोय काय बरे भाशेन उरता आनी हे जे आसा चोय हे सकल एकाच मल्चिंग पेपर ना सकल चोय चला एका मल्चिंग पेपर ना पण हेची बँडेज काय बरें जाल्लें आसा ग्रोथूच सगळ्या फर्स्ट हांवें हें लायतलें विदावट मल्चिंग पेपर हे तुमकां दाखोवपा लागून अशें करून दवरलें ओके एका मल्चिंग पेपर घायना आसतना फक्त हो एकूच रो केला हांवें हिंगा हांवें बॅकअप घेतला सेकेंडरी दवरला हांवें हे मागीर जेन्ना ते कवर जालें म्हणटरी आनी हेंय कवर जालें म्हणटरी हें स्टार्ट थिंगा दुसरी स्टार्ट करपा लागून पूण बँडेज कितल्यो रोयल्ले आसा खूब रोयल्ले आसा बँडे हांवें सो तुमी बीन खूब रोवचे आतां पावस चालू जालो आसा तुमकां सगळ्या गोंयकारांक सांगता तुमी हे भेंडे रोवचे आतां पावस चालू जालो आसा आनी तुमी पळोवपाक हांवें कितले काय बरे भेंडे लायले आसा मल्चिंग पेपर तुमकां खंय मेळटा तुमकां जाय जाल्यार हांव सांगता मल्चिंग पेपर ऑनलायन मेळटा हिंगा लोकल मेळटा जाल्यार तुमी घेवचे पूण ट्राय करचे ऑनलायन कित्याक हिंगा लोकल मेळपाक वेरी डिफिकल्ट जाता आनीक गेज जी आसा न्हू ती 30 मायक्रॉन 30 मायक्रॉन गेली ना जाल्यार पिजना तेजे सगळे लो क्वॉलिटीची बी मेळटा समथींग 25 मायक्रॉन 20 मायक्रॉन ती गेले ना जाल्यार मातशें बेगीन पिजताय ही मातशें लॉंग टायम येता हिरवे जशें ऑलमोस्ट 6 म्हयने म्हळ्यार एक पीक आनी एक हाफ पीक काडून दिता तुमकां म्हळ्यार एक 6, 7, 8 म्हयने येता ती ओके आनीक खंय मेळना जाल्यार तुमी म्हाका इन्फॉर्म करचें तुमकां हांव ऑर्डर करून हाडून दिता तुमकां पूण म्हाका मेसेज करून सांगचें तुमी नाल्यार मागीर मेळचें तेन्ना तुमी कॉन्टेक्टूय करचो खंय मेळटलें मल्चिंग पेपर तें तुमकां सांगता आनी तुमी भेंडे सगळें लावचे मागता म्हजें नांव मेलवीन कारवालो